Open tanks and wells have more often than not proven detrimental to animals, especially cattle, who fall into them. A similar incident was reported at Kankona today, where a cow fell into an open water tank. The cow was then removed by firefighters. Here's Devidas Gaonkar with the full story. सद्या बदलत्या परिस्थितीनुसार जेंगा जेंगा आतां ओपन जे कितें आसात बांयी आसा किंवा फोंड आसा त्याच बरोबर ट्रेंच जरी खणलेले आसत जाल्यार थंयसर जानवरां पडून वेगवेगळ्यो घटना घडपाच्यो घटना घडल्या. आनी आयज काणकोणांतल्या मुख्य बाजार आसा ओमकार बिल्डिंगेच्या फाटल्यान नवेक बिल्डींग बांदताली आनी थंयसर लागीं तांच्यांनी काम करता आसतना उदक स्टॉक करपा खातीर एक टाकी बांदिल्ली आनी ती पावसाच्या वेळाचेर ती टाकी फुल्लली आनी तातूंत एक बैल हांगासर पडलो आनी बैल पडलो उपरांत इमिजिएटली कांय लोकांनी हांगासरल्या ज्या आमच्या काणकोणच्या थळाव्याक फायर ब्रिगेडीक सांगले आनी तांच्यांनी आयले उपरांत राजू घाडून तिका जीवदान दिले. ही टाकी सुरवातेक चड भरिल्ली आशिल्ली पूण टाकयेंतलें उदक खाली करपाक तांच्यांनी पायप लावन उदक थोडें कमी केलें आनी तांच्यांनी मागीर राजवाक बांदून काडलो. देविदास गांवकर, सुभाषिश गोवेकर, शिवानी सांगेलकर फॉर गोवा 365.